बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. जेजू तुवें प्राण केलोय तेन्ना जिविताची झर वतांनी वळोन भरली आनी अख्ख्या संवसारार काकुळटीचो सागर उक्त जालो. हे अटकूंक नजो जाल्ले काकुळटी आनी जिविताचे झरी अख्ख्या संवसाराक तुजे वेंगेंत घे आनी तुकाच आमचेर वत. आमकां काकुळटीची झर जावन जेजूच्या काळजांतान वोवरच्या रक्ता आनी उदका हांव तुजे भरवसतां. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडून दिवंक नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरवले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळाच्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरे देवाच्या मये आम पापियांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. एकाच देवाक सत म्हणटा, सर पदवेदार बाप तो, सर्गान पृथ्वीसो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका स्वामियाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा. देवाचो एकलोच पूत तो सळ काळा पूर्वी बापातान जल्मला. देवात थांव देव, उजवाडात थांव उजवाड, खऱ्या देवात थांव उजबल्लो खरो देव. तो देवात थांव जल्मला, ताका रोसूंक ना. बापाच्या सैंगासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशा पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सद्गारतान तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ओंकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासत पोंच पिलेता काल ताका कुसार मारलो. ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी ताका आनीक पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुन्हा जिवन जालो, सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्याची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतालो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीव जाता तो बाप आनी पुता तो नीत जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापिल्ले देव सभेक सत म्हणटा, पातकाच्या भक्षणा खातीर एक भौतीक आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुन्हा जिवनपणाक अशें ससणेच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. ससण्याचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्प आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससण्याचे बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सदुंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत अत्प आनी देयपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या तिमोबाच्या पुताची, आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. ससनाचे बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या तिमोबाच्या पुताची, आमच्या सोम्यास आणि सडवंदा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या तिमोबाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, अतपण देयपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. येशूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची कबूल कर. काकुळतीच्या होगलापाची लादीन देवाचो मोगूस फूल, काकुळतीस ताचें फळ, दुबावी आत्मो काकुळतीची लदीन म्हणून विश्वास जोडून घेवन दी.
दैवी काकुळती बापाच्या काळजांत घसकतीत वळच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आटोपूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती त्रिएक देवातान उमळटल्या जरी हांव तुजेर पातयेतां. दैवी काकुळती मनशाच्या वा देवदूताच्या समजणेक लिखोवच्या हांव तुजेर पातयेतां. दैवी काकुळती जाचे तावन जीव आनी संतोश उमळच्या हांव तुजेर पातयेतां. दैवी काकुळती सर्गाप्रास बऱ्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती खुनां आनी अजपां करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती अख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती शब्दारुपाचेर मनीस जावन संवसारी देवल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या घायांतल्यान वळून आयिल्ल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आमच्या पातकां खातीर जेजूच्या काळजांत उमळून आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती पवित्र येवकारिस्तांत गुंड भरून आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती पवित्र सभा घडलेल्यान आटापलेली हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती पवित्र स्नानाच्या संवसारांत दिसच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती जेजूच्या कृपेन पवित्रपण धाबोवच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती जीणभर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती मरणा वेळी आमकां पटलून धरच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आमकां आमर जिवीत दितल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एका घडयेक मेळच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आमकां येमकोणांतले राखतल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती धरून पातक्यांक मोवळमच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आंजक आनी संता भक्तांक विस्मीत करतल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती देवाच्यान आटोपूंक जायनातल्या घुटा हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आमच्या किरकोळायेंतले आमकां ऊंच काडच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती संतोशाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती आमकां कांयच नासलेल्यांतले अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती देवाच्या कामाच्या पुरावा हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती जायते आमी सर बुडोवन आसां हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती कणकी भरीत काळजाचे सवकासाये हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती निराश भोगच्या आत्म्याच्या एकाच भरवशा हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती भिया मदें शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजावणे हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती भगवंत आत्म्याक उल्हासान भरतल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. दैवी काकुळती भरवसोत ना म्हण आसा कंडल्यारी भरवसो उपजायतल्या हांव तुजेर बरोबर आसतां. ससण्याच्या बापा अपारिमित काकुळतीन आनी संपन्नातलेली दयेची वेसकायेन भरलेल्या आमचे दयेची दीस घाल. तुजी काकुळत आमच्या मदें वाडूं आकांताचे घडये दैरसाणी नाशें निराशी जायनाशें मोग आनी काकुळतीस जावन आसल्या तुज्या पवित्र बसवण्याची गुणवत्तान विश्वासान आमी आमकांच समर्पितां. सत्व दीस आज म्हाका हरसूंच्या आनी महिमा दिवच्या सर आत्म्यांक म्हज्या काकुळतीच्या दर्यांत बुडया. हे जावन आसले आत्मे म्हज्या पाशावांच्या वेळार म्हजी बिरमत पावल्ले आनी म्हज्या स्पिरितांत प्रवेश जाल्ले. ते जावन आसात म्हज्या काळजाची जिवी रुपणी. हे आत्मे तांच्या मुखल्या जिणयेंत प्रत्येक परजळान जळजळतले आनी हांचे मदलेन कोणी येमकोडाच्या उज्यांत जळचे नात. हांकां हर एकल्यांक हांव स्वता तांच्या मरणाच्या वेळार सांबाळटलों. गो काकुळदरा जेजू तुजें काळीज मोगूच तुजे काकुळतीचे वडविकायेन प्रत्येक तरान होगलसून मान करतल्या आत्म्याक
तुझ्या भोव दयाळ काळजांत आसरुदी. हे आत्मे देवाचेच सक्तेन भरल्यात. सर कष्टां आनवारांनी ते तुझे काकुटीचेर धैर्य दवरन मुखार वेतात. ते जेजू संगी एक जाल्यात आनी सगळो संवसार आपल्या पावल्यांचेर वोवयतात. त्या आत्म्यांची कठिनायेन न्हीद जावची ना. बगार ते त्या जिवितांतले पाशार जावन वेताना तुजी काकूट तांकां वेंगतली. ससनाच्या बापा, तुजे अति वत्ते लक्षण जावन आसच्या तुजे थळ नातलेले काकुटीन मान करन महिमा दितल्या आनी जेजूच्या भोव दयाळ काळजांत आसरो घेवन आसलेल्या आत्म्याचेर तुजी काकुटीचेर दिश्ट घाल. हे आत्मे एक जिवी सुवारता. तांचे हात काकुटीच्या कर्णांनी भरल्यात आनी संतोषाच्या उमाळ्यांनी भरून तुका एक काकुटीचे गीत गायतात. हे महोन्नता, हे देवा, हांव तुजे लगीं परतां. तांणी तुजेर दवरलेल्या भरवशा आनी विश्वासा प्रमाणे तांकां तुजी काकूट दाखय. जेजूच्यो बसावण्यो तांचे तें जारी जावं दीत. तांणी तांकां बसयलां जे आत्मे म्हजे तळ नातले काकुटीक मान करतात. तांकां तांच्या जिवितांत आनी प्रत्येक जावन तांच्या मरणाच्या वेळा हांवूच तांकां म्हजोच वैभव तशें राखून व्हरतलो. आमेन.